कोरिंगारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. भावां भयणीनो, असली उतरावरती पदवी आमचे तावन न्हय, बगार देवा तावन येता म्हूण दाखोवचे खातीर हें दिर्वें आमी मातयेच्या आयदनांनी वावयता. हर एक तरान आमी कश्टाताव तरी आमी कंगाल जायना. वाट कळनासतना अनकरान सांपडताव तरी निराशेन बुडाना. आमी दगदवनी भोगताव तरी एकसुरे सांडून घाल्ले तसले जावंक ना. जायते फावटी आमी धरणीक शेवटताव तरी मोराना. जेजूचें जिवीत आमचे कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताचें मरण आमचे विनाशी कुडींत आमी सदां वावयताव. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक आमचे जिणयेच्या हर एका दिसा जेजू पसत मरणाचे रिस्केंत आमकांच आमी सोडून सोडता. तशें म्हळ्यार आमचे थंय मरण आपलें काम करीत आसा आनी तुमचे थंय जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सत मानलें देखून हांव उलयलों अशें पवित्र पुस्तकी बरयलेलें आसा. त्या प्रमाणे भावार्थाचें देणें आसून आमी सत मानताव देखून आमी उलयता. आनी जेजूक जिवंत उठयलेलो तसो देव आमकांय जेजू सवें जिवंत करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपले सद्रे हुजीर व्हरतलो म्हूण आमी जाणा. पळया, हें सगळें तुमच्या बऱ्याक म्हूण मांडून हाडलां. अशें देवाचे कृपेचो शिवर चड आनी चड मनशांचेर देंवतना देवाचे महिमेक अर्गां स्तुती अदीक अदीक चडटली. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. रडण्या रुदानांनी वमतात तीं गितां गायनांनी करतली लुवणी. सियोनाचें सुभामपण सर्वेस्परान पुनर्स्थापीत करचे वेळी आमकां तें एक सपनशें दिसलें. तेन्ना संतोशान हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमचे जिबेर खेळ्ळीं एक सारकीं उल्हासाचीं गितां. श्लोक. रडण्या रुदानांनी वमतात तीं गितां गायनांनी करतली लुवणी. कसलीं विचित्रां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात अशें उद्गारलें अन्य जनांगां. वय, सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं महात कार्यां देखून संतोशान भरल्यांत आमचीं काळजां. श्लोक. रडण्या रुदानांनी वमतात तीं गितां गायनांनी करतली लुवणी. सर्वेस्परा, नेगेबांत उदकाचे व्हाळ नव्यान वाळटात तशें आमचें सुभामपण आमकां पाटी हाड. रडण्या रुदानांनी वमतात तीं गितां गायनांनी करतली लुवणी. श्लोक. रडण्या रुदानांनी वमतात तीं गितां गायनांनी करतली लुवणी. बी वोंपूंक दुकान गेल्लो तो गोवांच्यो पेंड्यो हाती घेवन येतलो पाटी संतोशान गितां गावन. श्लोक. रडण्या रुदानांनी वमतात तीं गितां गायनांनी करतली लुवणी. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचून फळ उरचें तसलें फळ दिजें म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. हालेलुया. सामातेव परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळो जेबेदेवाच्या पुतांची आवय तांकां सांगाता घेवन जेजू सरसी आयली आनी ताच्या पांयां पडून एक उपकार माग लागली. तुका कितें जाय म्हणून जेजून तिका विचारलें. ती म्हणाली, तुज्या राजांत ह्या म्हज्या दोगां पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक तूं बसयतलोय म्हणून म्हाका भास दी. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमींच नेनात. हांव पियोंक वेतां ती काल्स तुमी पियोंक शकतात वे? ते म्हणाले, आमी सकतांव. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, म्हजी काल्स तुमी पियेतल्यात खरें, पूण कोणें म्हज्या उजव्याक कोणें म्हज्या दाव्याक बसचें तें ठरोवचो अधिकार म्हाका ना. ज्या कोणा पसत म्हज्या बापान हे जागे दवरल्यात तांकांच ते मेळटले. हेर 10 जण हें आयकून ह्या दोगां भावाचेर रागान पेटले. देखून जेजून तांकां सगळ्यांक सरसी आपोवन सांगलें, संवसारी अधिपती लोकां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात आनी तांचे व्हड मनीस आपल्या हाताखाल लोकांक अडचोन धरतात म्हूण तुमी जाणात. पूण तुमचे मदें तशें जायनाय. तुमचे मदें वर्तो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदता
तो तुमचो गुलाम जावं. मनशापूतय हेरांक आपले सेवे साकरेक लावंक न्हय, बगार आपणेच हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी समेस्तांचे सडवणे पसोत आपलो जीवस दिवंक म्हूण आयला. देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्त. नियाळ, भाबाऊ आनी काल्स. जेजू इतलो नांव वाडतीक जाल्लो की सट्टांक ताचे सांगता आपणाक वळख करून घेवची आनी साद तर ताचे सांगता ताच्या राजाचो महत्वाचो वांटो जावची आशा सट्टांक आनी चड करून शिसांक आसली. दोगांनी ही आशा उसारतना हेरांक मोसोर जालो. म्हणजे सट्टांक आशा आसली हीच, जेजू आपणाच्या राजांत राई आनी अधिकारी नात, बगार सेवक मात्र म्हूण स्पश्ट करता. सेवा घेवन राय म्हूण चिंचे प्रास सेवा दितलोच राय म्हणलें चिंताप जेजून आमचे थंय घाला आसता तें जियोंक प्रयत्न करया. सवाल: सेवेची काल्स पियोंक तयार आसाय? निचेव: वडवी गाय सोदिना. विनवणी: वडवी गाय सोदून हेरांक ल्हान करचे सुकितावन निवार सोम्या. संदेश: सोम्या जेजू बरी सेवा साकरी करया, बेसांव जोडया. मनीस अधिकारा पासत आशेता. अधिकार मेळतस मनशाचेर जुलूम चलयता. आमीच विंचलेले सेवेच्या मनोभावान सेवा करिनासतना, गरजेक स्पंदन करिनासतना सुशेगांची येतात. सेवा, वावर, उपकार आनी मोवाळपण या अधिकाराचे शगुण म्हूण जेजू शिकयता. जाकोबानी जुवांक उंचले स्थान दिवच्याक तांची आवय जेजू लागीं विनंती हाडटा. जेजूच्या ताळ्याक पाळो दिल्ल्या तांणी जेजूच्या उजव्या दाव्याक स्थान जोडूंक तांची आवय अपेक्षितली. अधिकार, दुडू, ग्रेस्त गाय, वयलो जागो, स्थानमान सिसामध्ये आसलें आनी मनशामध्ये अजूनय आसा. जेजू सेवा साकरी करचे मरिफात, सिसांचे पांय धुवचे मरिफात, पातक्यांक आनी पिडेस्तांक आदार दिवचे मरिफात अधिकाराचो जिनोसू आनी शेवटू कितें म्हूण कळयता. तांक पदवी, दौलत, शाती दाखोवंक अधिकार न्हय, बगार सेवा, कुमोक, आदार, सांगातपण दिवंक. आवय बापय भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर फुडारांत उंचलो जागो आपणावंक जाय म्हणले खातीर कोचिंग, तरबेती आनी विविध तालीम दितात, वावंट काडटात. भुरग्यांची आसक्त आनी शाती मोबायल, टीव्ही, दबाजो, खेळांत आसा तर तांकां अधिकार, वयलो जागो, स्थानमान आनी बरो फुडार पयशिलो जायत. तर जिवितांत अधिकार लाभतना सेवेचो मनोभाव आसूं, मनशापण आसूं. आमकां लाभलेल्या अधिकारा वरवीं सर्व भावंडांक बरेंपण करूंक पेसाडया. जवाब: सोम्या जेजू, म्हजो अधिकार म्हज्या पेल्याची सेवा साकरी करूंक आदार सा.